सद्याक न्ही जिल्हा पंचायतचे निवडणूक तयार चालू आसा. पळय, जिल्हा पंचायती इलेक्शन आतां येवपाचें आसा आनी जिल्हा पंचायतीचो मेंबर पळय आसा तो कसो आसचो खबर आहा. आमदार आनी जिल्हा मेन सेम हें आसा, कित्याक जितली एरिया आमदाराक लागता तितलीच एरिया जिल्हा पंचायत मेंबर रावतलो तेकाय बी लागता. म्हणजे आमदारा मदीं आनी तेज्या मदीं कांय फरक आसूंक जायना आनी त्या प्रमाणे तेजें काम आसूंक जाय. पूण आतां तुमी पळयलां बिर्ला जिल्हा पंचायती इलेक्शनाक कोणाक बायलेक एकट्या हाडले, अनओपोज हाडले. कितें तर म्हणल्यार मिनिस्टराचे गट खंय आनी तिका अनओपोज हाडल्या. कितें हें? केन्ना तिका पळोवंक ना लोकांनी, थंयसर नांव सुद्दां जायना, उगडास ना, खबर ना, केन्ना आमी तिका पळोवंक ना, केन्ना खंय भोंवली ना, केन्ना सोशल सर्वीस आमी ती केल्ली खंय पळोवंक ना. फक्त मिनिस्टरा वांगडा खंय तरी फाटल्यान फुडल्यान भोंवता आसतली ही, आमकां कांय खबर ना. म्हणून आमकां हाडून हांगासर अनओपोज तिका कोण रावता तांकां सुद्दां दामून दवरून कोणाक फॉर्म भरूंक दिवंक ना आनी असो करून बोवाळ जालो आनी कांय ना जिल्हा पंचायत. आतां थंयसर इतली घाण पडल्या, जावं थंयसर रोड पाड पडलेलो आसा, ते लोक गरीब व्हिडिओ काडून दाखयता तरी सुद्दां ताका कांय पडलें ना. अशी गचगच. अरे बॉम्बे सारके जाग शहरान सुद्दां झोपडपट्टी आहा, पूण कितली नितळ आसा, तेंची तरी एरिया कितली व्हडली आं, आनी तुमकां येदेशे गांव तुमकां नितळ करपाक येयना. तर फायदो कित्याक? दुसरी गजाल, सरपंच पंच बायलो जिखून येता आनी तेंच्या घोवांची दादागिरी. बायल बसता घरा कडेन आनी तो आपूण सरपंच कसो सगळ्याक मिरयता. तो पंचनामा करूंक आपूण वयता, कोणाक दादागिरी करूंक आपूण वयता, कोणाचें लायसन आसा जाल्यार फायल आपल्या कडेन धाड म्हणटा. हें कितें? म्हणजे ज्या रितीनी काम जावपाक जाय तें जायना. आतां पंचायतीचे मरे ज्या हितून पंचायतीन बेनिफीट भरपूर आसा, खुबशे लोकांक लागून न्ही बऱ्यो योजना आहा, ते लोकां पर्यंत पावना. तो इलेक्शन जिखून येता तो मनीस कसो आसूंक जाय, लोकां पर्यंत ते सगळे योजना पळय आसा ते पावोवपाक जाय. सरकार थंय वयर बसून जावं हांगा बसून योजना सांगतात अमक्या आसा आनी तमक्या, पण तेजें फॉलोअप करिना. वरून कोण अशें विचारून गेले न्ही ना, अजून आमकां सर्कुलर येवंक ना. सर्कुलर येवंक ना म्हणटा आनी काम स्टॉप दवरता आनी लोकांचें काय. पण तेच बिल्डींग जर बांदता जाय आनी ते बिल्डींग वेळारसून कितें मेळोंक जाय जाल्यार तेजी फायल रोखडी हेवटेनसून तेवटेनसून हालोवन काडटात. योजना आसा जाल्यार कितें, तो पब्लिकाक फायदो न्हू, पब्लिकाक फायदो ना, आपलो कितें फायदो. बिल्डर जर बिल्डींग बांदता जाय ताका कितें मेळ्ळो हाजेचो बटवो, ताका थंय कांय करचें पडना. पण ह्या लोकांचे फायली आपल्या पंचायतीनसून मागीर व्हिडिओ कडेन व्हरोन मागीर डायरेक्टर ऑफ पंचायतीन व्हरोन अशें ताका मूव करचें पडटा. म्हणून ताका लागून न्हू तांकां तें नाका, तांकां तें अजिबात करपाचें ना. आनी कितें योजना पळय आसा तें ना. हालींच न्हू आमची दिशाची मिटींग आसलेली सावथ गोवा, तेन्ना आमचो कॅप्टन विराटो आनी हो सदानंद तानावडे दोगूय MP आसलेले. खंयच्या तरी एका डिपार्टमेंटाक सॉरी आमच्या स्कीम एक आसलेली. एक्सिडेंट जावन कोणी जर व्हेले न्हू जाल्यार ते हॉस्पिटलान जर व्हरोन पावयले जाल्यार ताका 2000 मेळटा म्हणून. तानावडेन स्वता विचारलें ताका, आं कितें खबरूच ना मरे आमकां अशें म्हणून. म्हणजे तुमी पळया, सरकार थंय बसून ती योजना हांगा धाडटा आनी हे कोण ऑफिसरान काम करता पळय हे लोक धापून दवरता. आतां त्या MPनी दोगांनी विचारले म्हणून हें कळ्ळें. तें कळ्ळें आतां की एक्सिडेंट आनी लोक कित्याक एक्सिडेंट जाले त्या लोकांक उखली ना, कारण कित्याक आमकां झंझट नाका म्हणून. पूण आतां 2000 जर मेळटा म्हणून लोक आपुणूच व्हरतले करतले आनी हांकां मागीर ते फायली करचे पडटले न्हू, तेंचे सगळे डॉक्युमेंट हे ते लावचे पडटले न्हू. 2,000 मेळटात. म्हणजे अशी ज्यो योजना आसा ते खरें मेळपाक जाय, लोकां पर्यंत पावपाक जाय. आनी हे पंचायतीन जावं सरपंचान लोकांनी म्हाका दुसरी गजाल आनी एक सांगूंक दिसता की लोक पयलीं अनाडी कशे वागतात. लोकांनी आपलो नेता कसो आसचो हें पयलीं लोकांनी चिंतूंक जाय. तो म्हाजो सोयरो ना, ताका मिनिस्टरान सांगला ना आनी कोणाक सांगला अशें म्हणून वोट करनाका. तो फाल्यां तुमचें काम करतलो काय ना. कोणाची बाटली घेतली, चिकन घेतले, पयशे घेतले जाल्यार कितें आहा, तो तुमचें काम करना. तुमी फुकट वोट घातल्या म्हाका काय म्हणून विचारता तो. सारकें तें
फुकट वोट घातले, हांवें पयशे दिल्या वोट गेल्या, 5 वर्सां कांय सांगनाका, सरळ सांगता तो. आमचे कडेन प्रूफ आहा. असे कितले तरी लोक आसा ते डडडडीत सांगता की 5 वर्सां तूं कांय उलोवनाका म्हणून, पयशे दिवन फुकट दिवंक ना तुवें. म्हणून लोकांनी सादूर जावंक जाय. म्हजें म्हणणें आसा तें तेका लागून की फुकट दिया लोकांक वोट, कोणा कडसून रुपया घेवं नाका. दारान येयलो, आं बाबा दिता तुका वोट, काबार. तेंच्या पार्टीक रे, तेंच्या मिटिंगेक रे, हांगा थंय वचोन सगळी वाट लायता. इलेक्शना पुरतो तो खांद्यार हात घालता. तुमकां जाय जाल्यार घरा कडेन तो आयदनां बी घासतलो, घासतली हो घासतलो, असले आसा. आनी मागीर तुमी मरता जाल्यार सुद्दां खोट मारून वयतले असले हे तुमी निवडून दिता. फोन घेता केन्ना कोणाचे, कोणाक सांगता हां आसा. घरांतले लोकूय सांगता ना तो भायर सरला, मोबायल तेणे घरा कडेन दवरून गेला. वा, इतल्या इमर्जन्सी गांवांत पंच जावं सरपंच जावं आमचो जिल्ला जावं MLA घरा कडेन मोबायल दवरता आनी वयता. म्हणजे तुमी चिंतपाचें. म्हणजे लोकांची पयली चूक. म्हणजे कोतान हांव अशें म्हणटा की लोक गिल्टी म्हणून हे असले नालायक लोक जिखून येता. मॅडम तुम्ही आता ते स्किमीचे म्हटले न्ही, तो प्रत्येक वाड्याने वार्ड मेंबर असता. ओके, सो वार्ड मेंबरान आपल्या वाड्यान म्हाका दिसता एक्चुअली की ते स्किमीचे प्रचार करपाची गरज आसा. हय, ऑफकोर्स. आतां सांगलें न्हू तुमकां की आमकां दिशाच्या मिटिंगाक आमकां कळ्ळें की एक्सिडेंट जावन हॉस्पिटलान व्हरता जाल्यार 2000 मेळटा म्हणून. हांव शॉक, युवन MP शॉक. आनी इतले आसून तुमी कितले तेंच्यांनी विचारलें, विराटून विचारलें कितल्या लोकांक आज पर्यंत पयशे दिले रे? काय ना म्हणटा तो. मागीर फायदो कितें तुका पयशे धाडून? तानावडेन सदानंद तानावडेन सरळ सांगलें तेका, तुमकां जर पयशे धाडून तुमी जर त्याचो वापर करिना जाल्यार ते तुका म्हणून धाडलेले काय विचारलें तेणें. सदानंद तानावडेकर सरळ विचारलें तुका धाडलेले म्हणून ते तुवें दवरल्या, लोकांक तूं दिना. मागीर हांवें सजेशन दिलें तांकां, बोर्ड रस्त्यार तुमी एडवर्टायजाचे तुमचे एडवर्टायजाचे बोर्ड मारता, ही स्किमी आहा म्हणून मारा, लोक विचारूंक वयतले आनी दिना जाल्यार लोक मागीर मारतले. अशेंय बी जावंक शकता. क्रायम ब्रांचान 150 भुरग्यांक ट्रेन केल्ले आपले क्रायम कमी करपाक. तशें तुमकां दिसना की स्किमी खातीर कॉलेज स्टुडंट्साक सुद्दां हे स्किमीचे बद्दल सांगून ट्रेन करून वाड्यांनी सोडून? बरी गजाल आसा की जे भुरगे आतां 12वी शिकलेले बी अशे भुरगे आसा जेंकां जॉब बीप ना, त्या भुरग्यांक खरें म्हणून जाल्यार अशें जिल्ल्यान पंचायतीन अशें सोडपाक जाय. त्या स्किमीची एडवर्टायज करपाक आनी त्या स्किमीचे पेपर करून लोकां पर्यंत ते स्कीम पावपाक ही तयारी करपाक जाय. हे कोणें करूंक जाय? खरें म्हणजे जाल्यार रेजोल्युशन पास करूंक जाय, लोकांक घेवंक जाय आनी धाडपाक जाय. कोणाक कांय खबर ना, एकदां इलेक्शन जिखलो न्हू 5 वर्सां पाड पडना. बिल्लाचो रस्तो बिस्तो पळय, आतां ती अनअपोज येयल्ली कितें करता? न्हिदल्या तिका लोक तळमळटा त्या खड्ड्यांसून मिड्यांसून लोकांच्या आंगार उदक बिदक उसळटा. ते रस्त्याचे खतखते जाला थंयसर. ना मिनिस्टर पळयना, ना MLA पळयना, ना कोण पळयना थंयसर. आं, म्हणजे त्या लोकांक फक्त वापर करून घेतात तुमी वोट मारपाचो आनी बाकीचो कांय ना. लोकांचे हांव एकूच म्हणटा, इलेक्शन कशें जावं मनशी चिंतूंक जाय, हो फाल्यां म्हाजें काम करतलो काय ना. आनी तो बी तेजे कडसून एक थेंबो सुद्दां कितें घेयनासतना करूंक जाय. तेन्नाच तुमकां दादागिरी करूंक मेळटली की बाबा आमी तुजे कडसून उदक सुद्दां पियोंक ना, तूं आमचें हें काम कर. अशें जावपाक जाय आनी अशी परिस्थिती खरें म्हटल्यार आसूंक जाय. तेन्नाच आमी प्रत्येक फावटी हांवें तो येयला पाटी खंय केल्या थंय धांवले आनी कितें केल्या थंय धांवले अशें करून मागीर हांकां मत पडटा. हे लोकांक कितें आसता, पैसा फेक तमाशा दे अशें लोकांनी करून घेतला. लोक गुन्हेगार. आनी लोकांनी जर सादू जावंक जाय आनी बरें करूंक जाय, बरो नेता हाडूंक जाय जाल्यार लोकांनी अशा पद्दतीन काम केलें तरूच बरो नेता मेळोंक शकता. देव बरें कर.